I request you to meet the one. If ladies don't hold, men can cut. वीकली ओपीडी सुरुवात केला सरांच्या हातांचं म्हाका खरेंच बरं दिसता. परत एकदा ताळ्यो करात सराक सर. टाइम न वेस्ट करता हांव सगळ्यांचे स्वागत करता. परत एकदा हांव रिक्वेस्ट करता आमचे सिस्टर अंकिता आमच्या गेस्टांचे स्वागत करचे फुला देऊन. हांव रिक्वेस्ट करता पहिले अंकिता आमचे मंडेबल एमएलए कालू सर फुला देऊन त्यांचे स्वागत करचे. सुभाष राऊत वार्ड मेंबर या वडाचो पंच मेंबर टोरेटी सर मासी धर्म सर
जायते गांव आहा तातूंत योग गांव किटला आनी किटलेच्या लोकां खातीर स्पेशल पोस्ट क्रिएट केल्ले आसा एनएमाचे सो हे हांगासर किटला जागो ना जावन इतो त्यो पावना कित्याक 20 लोकांकूच दुयेंस ना 20 लोकांकूच चॅकअप करपाची गरज ना सगळ्यांक चॅकअप करपाची गरज आसा आनी कोणूच गरज नासतना बरो पावना हाका लागून प्राथमीक आरोग्य केंद्र आसा आनी आमचें मुख्य काम कितें आमचें मुख्य काम म्हळ्यार दुयेंसांचे प्रिवेंशन करप आमी दुयेंस ना जावपाक उपचार करप आनी हाका लागून आमी डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस वावर करता सगळे आमच्या प्राथमीक आरोग्य केंद्रा कडल्यान उप केंद्रा कडल्यान लोकांक ह्यो सवलती पावोवपाक आनी आमी रिक्वेस्ट करता हांगासर बूक करून कितलेशे लोकांक ही विकली ओपीडीची फेसिलिटी तुमी ताचो फायदो काडचो आनी न्हय फकत 10-15 येवची पूण सगळ्यांनी जाता ते भाशेन हांगासर फेसिलिटी घेवची आमी हांगासर डायबिटीज आनी प्रेशर जे आहा ताका आमी म्हयन्याचे वखदां दितले हांव स्पेशली कंट्रोलर ना जाल्यार आमी कडेन बेगी आवय फोना विचारी ना जाल्यार आमी म्हयन्याचे वखदां दितले हांव सो डॅट तुमचे भलायकी तुमी बरे भाशेन सांबाळची मदीं चॅकींग जाय जाल्यार तुमी केन्नाय शेनवारा येवंक शकतात आनी फक्त शेनवार न्ही केन्ना केन्ना आमी हांगासर टॉपीक अरेंज करतले प्रचार करतले बरी